बिफोर असेंब्ली आमी ती घरां जी पळय आसा म्हणजे आमकां रिहॅब केल्ली आसा ती आमी तेंच्या नांवार दिवपाक लागून हांव आतां ती मिटींग घेवन सीएमा कडेन येयला. सो बिफोर असेंब्ली आमी कशे परिस्थितीन ती जी पळय तांकां आमी रिहॅब केला ती तेंच्या नांवार करपाचें आमी ठरयलां. सुमार आहा ती ना ऑलमोस्ट आमी सगळो आमकां आजून डेटा येयलो ना, पण पळोवपाक गेल्यार मोर देन 80 सुमार आसा. ओके. इज इट ओनली इन वास्को वा आनी दुसरे कडेनूय तशें तुमी वास्को आसा, म्हापसा आसा, खूब कडेन आसा. इवन आमी न्यूय आमी बांदपाचें आतां हातीन घेता. आमचो दुसरो प्रोसिजर आमी चालू केल्लो आसा. कदाचित येणारे आनी नेक्स्ट वीक पर्यंत आमी तें काम सुरू करतले. सर ते आसा तांकां थंय शिफ्ट करतले काय ना, आसा तांकां ऑलरेडी आमी दिल्ले आसा. ते तेंच्या नांवार करपाचें आमी ठरयलां. पूण तेंची बिल्डींग ओल्ड जाला ना, ओल्ड जाला म्हणून आनी न्यू आमी एक्चुली कशें आहा ते दुसरी बांदपाक आसलेले. पण आतां सद्याक तरी तांकां कितें जर काम करतलो जाल्यार कितें रिपेर सुद्दां जरी करतलो जाल्यार परमिशन बी आमचें घेवचें पडटा. तेन्ना तांकां त्रास जाता म्हणून आमी तेंचे कडल्यान कितें केलां आतां तांकां आमी तेंच्या नांवार करपाचें ठरयलां. बाकीचें कितें आहा तें आमी तांकां खर्च करून आमी पयलीं सारकें करून दितले. ओके. आनीक विशय म्हणटा पळय तुमचो तो हेजो तुमी गवंडाली ते प्रोसेस काम कशें चालू आसा सद्याक चल्लां आनी तूं डेली वयता मरे त्या सायडीन तुजो मनीसय आसता आनी बरोबर आयकून घे फूल स्विंग काम चालू आसा. कळ्ळें न्हू. आनी एकदम म्हणजे बरे भाशेन काम चालू आसा. सकाळ फुडें संक ट्रॅफिक स्टार्ट जाता ती आमी 10 पर्यंत चलयता म्हणजे भुरग्यांक स्कुलाक जावं कामाक कोणा वचपाक कसलोच प्रॉब्लेम जायना. आनी त्याच बरोबर परत आमी सांजचे 5 चालू करता ती रातची 9 न्हू. म्हाका दिसता मदीं मदीं ती रातचे मागीर व्हडले पावस पडटा म्हणून चड काम आसना, पण ते कंटिन्यू चालू आसा. सकाळी 10 ते 5 हेज्या मदीं आमी बंद दवरून काम करता. ऑलमोस्ट मोर देन 30 खांबे जे 35 मिटर भितर घालचे पडटा ते ऑलरेडी जाल्ले आसा. कदाचित म्हाका दिसता 2 विकां भितर ते खांबे वयले खांबे आमी बांदपाचे प्रतिक्रिया चालू करता. खोल्ले रस्त्यार चड ट्राफीक जाता न्हू. दिसता कितें एडिशनल पुलीस घालूंक जाय म्हणून ट्राफीक बाबा रे पळय, हांवेंनूय पयर कोणाचे तरी कितें व्हिडिओ बी पळयल्या. म्हाका सांग, आमचो गांवचो जावं कुमारजुंवेचो किंवा सांतिस्थेवचो कोणी एक बारीक आमी तुमी म्हाज्या ऑफिसान येयले जाल्यार आतां म्हाज्या मोबायलाचेरूय आसा आमी सगळ्याक बोर्ड लायल्या. खांडोळा कॉलेजी कडेनूय आमी बोर्ड लायल्ले आसा की तुमी जी पळय ट्रॅफीक आसा ती बाणस्तारीच्यान सद्याक मातशें तरी पाशेस घेवन आमी थंय वयचे. तरी सुद्दां लोक कशे आहा, वाळपयचे ह्या सायडीचे सगळे लोक ह्या सायडीन. आतां लोकांक कोण सांगतलो. इवन आमी गवनाळे लायल्या, इवन आमी माडापय बोर्ड लायल्या की सगळ्यांनी त्या सायडीच्यान रोड यूज करचो. जेन्ना ह्या सायडीच्यान पळय आमी ओपन आसता त्या सायडीच्यान ओपन येवचे. आमी मुद्दम जन सांगना की तुमी बाबा गवनाळेच्यानूच चला म्हण, कारण आमकांय कळटा गवनाळे रोड बारीक आसा. आमी म्हणून आमी सदांच पेपरार सुद्दां एडवर्टायज केल्या. आमी फाटल्या दिसांनी आमी म्हणून आमी सकाळ फुडें स्टार्ट कित्याक लागून ट्रॅफीक आमी भुरग्यांक त्रास जावपाक नाका म्हणून आमी हें करता. थोडे जर समजना आनी थोडे जर हें करता मुद्दम जण ते आपूण जण कितें थंय हें करूं सोदता जाल्यार तेंची चूक. त्या म्हणटा सारकीच बंद करा. म्हणजे गांवच्या लोकांक एक मोटरसायकल घेवन वयतलो तोय ह्या सायडीच्यान येवचो ना. आतां चड गर्दी जाता ही थोड्यांनी लोकांनी मातशें तरी पेशन्स घेवन आमी करूंक जाय न्हू. आमी जितले प्रयत्न आमचे कडेन जाता तितलो आमी करून ती सुरळीत करपाचो आमचो प्रयत्न हो चालूच आसा. खोल्ले रस्त्यार म्हणटा हांव आतां ट्राफीक त्या रस्त्यार तेवटेन बाबा तो एक हायवे. आतां त्या सायडीच्यान पळय तूं फोंड्याच्यान येतलो. एडिशनल ट्राफीक पुलीस आसूंक जाय नाका म्हणटा ट्राफीक ते पुलीस असतात मरे थंय पुलीस असतात न्हू, पुलीसय असतात. कळ्ळें न्हू. आतां कितें इतले तो नॅशनल हायवे तो त्या रोडाक ही ट्रॅफीक जातलीच न्हू. आनी ते खोल्ले म्हणून तर आमी फ्लायओवर बांदता न्हू. हांगा आमचे ओल्ड गोवा SFX बिल्डींग टू डायरेक्ट धुळापेर पर्यंत तो फ्लायओवर येता न्हू. तेजें काम आतां म्हाका दिसता आनी येणारे 2 म्हयन्या भितर सुरू जातलें.